कश्ती गावातल्या लोकांनी एका लायव्हस्टॉक डुकरांच्या फार्मा आड शांततायेन निषेध केलो. सुवातेर येवपी बुरसो वास आनी ताका लागून लोकांक जावपी त्रासाची कागाळ केली. अधिकारी परिस्थिती पळोवपाक गेले आनी गांवकारांचे म्हणणे आयकले, पूण हो विशय सुटावो जातलो. लोक वाट पळयतात. ही घाण ते व्हाळांत सोडटात आनी तो व्हाळ ओपा जॉयंट जाता. तेंच उदक आमी वापरतात. हाचेर कडक एक्शन घेवपाकच जाय. आंदोलकांनी हो वेस्ट उडोवपी धनगराचेर बरीच तिडक उक्तायली. ह्याच व्हाळांत लोक आपले गणपती विसर्जन करतात. तें उदक तीर्थ म्हणून घेतात. जाल्यार हे लोकांच्या जिवाक सेफ आसा? फार्माच्या दनयान हे बरे रितीन थांबोवपाक जाय, ना जाल्यार आमकां आंदोलन करीत रावचें पडटलें. आंदोलकांनी शिटकावणी दिल्या. हांगा पळोवन नालो व्हांवता आमगेलो. हांगा ह्या उदक आमगे मेन एका नाल्याक जॉयन जाता आनी थंयसर आमी विसर्जन करता. ह्या सायडीच्यान तुमी पळयलें जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें हे जे तेगे वेस्ट जे पिगरी फार्माचे वेस्ट सोडले आहा पळय, हे सगळे हांगा साठोवन उरले आहा. तेच पळय अशें व्हांवन अशें सायडीन ह्या नालाक उदक सगळें उदक नालाक देंवता आनी हे उदक नाला वचोन सगळे आमगे बांयक येता. तें उदक भायरचे लोक खाता. कित्याक आतां नळाक आमकां सारकें उदक म्हणटा मेळना. तो प्रॉब्लेम जाला आसतना आमी हेच उदक बांयक वचोन भायरचें उदक आमी खाता. हो आमकां सामको त्रास जाल्ले आसा. ताका लागून आमी पिसफूल आयची एक दिसाक लागून पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो आसा. कित्याक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक ह्या लोकांक कितले त्रास जाता तो. जर गव्हर्मेंटान हेजे अगेन्स्ट आतां चवथ लागीं पावल्या, चवथ म्हणल्यार कांय एक्शन घेतलें ना जाल्यार आमी हेज्यांनी मोठो प्रोटेस्ट करपाचें ठरयिल्लें आसा. ते मागीर तेणी कितें जर तेजी कॉन्सिक्वेन्सीस जाले जाल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल आसतले. हेजे पयलीं गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हांगासर पोल्युशन बोर्ड येयलो, हेल्थाच्यान येयलें, इन्स्पेक्शन केलें. हांगा तेणी सगळें पळयलें, तांकां दोळ्या मुखार सगळें दिश्टी पडलें, पूण रिपोर्ट सगळें तेगे फेवरान पॉझिटिव्ह दिला. हांगासर कांयच ना म्हणून पॉझिटिव्ह रिपोर्ट पाविल्लो आसा. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमकां ह्या हेजेर न्याय दिवचो. पिगरीक लागून आमचो गांव सगळो एक जालेली आसा आनी हे पिगरी जे आसा ती एकदम अत्यंत घाणेरडी आसा. सगळे आमचे उदक आमकां पोल्युशन जालेलें आसा आनी आमकां गणपती पावपाक बी तांकां भितर वचपाची सामकी ती उदकांक घाण जालेली आसा. तेन्ना ही पिगरी आमकां हांगसरल्यान धांवडोवपाक जाय आनी आमी ते प्रयत्न करतले आनी गव्हर्मेंटाच्या हें आसा तेणी आमचेर हेजेर मातशें लक्ष घालून ते बेगीनच ती वॅनिश करपाची गरज आसा. आनी आमचो गांव आसा तो सद्या पिगरी लागून आमी सगळी एकमेकाचेर हें जालेलीं आसात. ते सगळे एक गांव एक जावन ही पिगरी आमकां धांवडोवपाक जाय. ऑथॉरिटीन आमकां हांगसर येवन तेणी इन्स्पेक्शन केल्लें तरी पूण तेणी ताका क्लीन चीट दिली. एक वर्स पयलीं आमदाराक सांगलेलें हेजे बद्दल. सगळे गांवांक त्रास आसा. गांवांक त्रास आसा म्हणटकीर एकल्याले कोणाले जर आसा इश्यू जाल्यार एक वेगळी गजाल. सगळे गांवांक जर इश्यू आसा जाल्यार तेजेर ताबडतोब एक्शन ही जावपाक जाय आशिल्ली. ती अजून जालें ना. गांवची आमची पावित्रताय जी आसा ती भंग जाले कडेन आसा. आमकां आतां गणपती विसर्जन करतले जाल्यार उदकांत देंवपाक आमकां वीट दिसता. आमकां आमच्यान जायना पळोवपाक सुद्दां तें. कितले वर्सांची आमची परंपरा ती जर आमी जर आतां सिटींक आमी पळय बांयक आनी दर्यांक सोडटा तशें व्हरून सोडपाक जाल्यार तशेंच गव्हर्मेंट तेंय सांगचें आमकां तशें सांगात. पूण आतां एक वर्स जालें आमदाराक आमी सांगलेलें की तेणें सांगलें आमकां आपूण हेजेर दखल घेता, हेजेर आपूण कितें तर तोडगो काडटा म्हणून. पूण तेजे नंतर कांय जालें ना. आमी आज एक दिसाचो पिसफूल आंदोलन आमी सगळ्यांक ऑथॉरिटीक लिगल आमी सगळें केल्ले कडेन आसा. काल परत आमी आमदारा कडेन गेल्ले, आमदार आमचें मंडळ गेल्लें. तेणें तेच त्या टायमार तेणें आमदारान परत आमकां सेम हें दिलें, सांगलां की आपूण जाता तशें आपूण हें करपाक पळयता. आमी सगळे गांवचे वतीन आमी ताका एक सगळ्यांक आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज, आमदार, आमचो पंचायत रिक्वेस्ट करता की आमचे जे कितें हे बिगडले कडेन आसा ते बेगीचे बेगीन हेजे कितें तरी तोडगो काडचो. एक म्हणजे फक्त वास येतो इतलो विशय ना. दोळ्यान दिश्टी पडटा की वेस्ट जो ती सोडटा ती ह्या व्हाळान वता आनी व्हाळाचें उदक फुडें न्हंयन वता आनी न्हंयचें उदक ओपा वता आनी ओपाचें उदक सगळें आमी नॉर्थाचे सगळे लोक चडशे फोंडेचे लोक सगळे ओपाचेंच उदक खाता. असो ही वेस्ट जर इतली ओपनपणे जर तो ही मस्ती करता ताका बंद करूं म्हणून कितलीशी रिक्वेस्ट केली. ताणें करूं ना जाल्यार मागीर अशें आंदोलना सारको विशय जातलो. आयज एक दिसाचें फक्त आंदोलन केलां. जर ताणें आनी फुडें वचपाक जायना, ताका जर नुकसान जावपाक जायना अशें ताका दिसता जाल्यार ताणें कितें ती एक्शन घेवची, ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची आनी ताणें तें बंद करचें. कोणें एग्रीकल्चर करता, कोणें बिझनेस करता, लोकांचो कांयच विशय ना. जावं कोणाक काम मेळूं, कोणी बिझनेस करूं अशेंय तांचें मत. सगळे भोळे सादे लोक, हांगचे गरीबूच लोक सगळे. कोणाक ते बेश्टेच कोणाचो धंदो पार घालपाक लागून बंद करपाचें ना. खरें अक्षरशः वास येता, सायडीनूच घरां आसा आनी दुसरे श्रद्धेचे विशय आसा. उदक जें आतां वेस्ट जें व्हाळान सोडटा
ते फुडें गणपती पायता. थंय गणपती पायता थंय लोकांचो श्रद्धेचो विशय. पायल्या नंतर आमी घरान सगळे जाण तीर्थ घेवन येता. तीर्थ आमी सगळे पिता न्ही तें. ह्या वेस्टीतलें वेस्टाचे उदक थंय उदकान सोडले नंतर तें तीर्थ घेवन वचूं न्ही तांकां. सो हेल्थाचो विशय आसा तेजे बरोबर श्रद्धेचो विशय आसा. मोठो हात म्हणून कोण ना, सगळ्या मोठे म्हटल्यार पब्लिकूच. मोठो हात म्हणून कोणाचो कितें म्हणून मोठो हात म्हणून कोण कितें करूं शकता. शेवटी आमकां हांगा जगपाचो आनी मरणाचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना तो ती इन्स्टिंक्ट जागो जाता. मरता जाल्यार आमी फक्त मरता तें पळोवन ओगी रावूंक शकना न्ही लोक. तेन्ना मागीर एग्रेसीव जातले आनी तेन्ना ताका चड नुकसान जातलें. तेन्ना परमिशन आतांच करचें बंद. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.